मॅडम ये जरा. प्रतिष्ठा तू आयज हांगा फॉर्म भरपा आयलें तेन्ना कसो कितें रिस्पॉन्स आहा लोकांचो आनी कशें कितें आहा तुका? तुम्ही पळयतात इतल्या लोकांचो सपोर्ट आसा, तांचो विश्वास आसा म्हणून आयज फॉर्म भरपाक पावले. तांचो असोच सपोर्ट आनी विश्वास हेच्यान मुखार आसचो आनी आमी सगळीं वांगडा मुखार वयतली. हो इलेक्शन प्रोसेस आमी बऱ्या भशेन मुखार व्हरतले आनी कितें तरी बरें करून दाखयतले. इंडिपेंडेंट बोलला. हय, हांवें इंडिपेंडेंट भरला. हेच्यान पयलीं टिकेट ऑफर्स आशिल्ली, हांवें सांगिल्ली आसा ऑलरेडी मिडियाक. पूण सगळ्या लोकांचो एक खंय ना खंय म्हाका सपोर्ट जाय आशिल्लो. सो सगळ्यांचो पयलीं हांवें ओपिनियन घेतलो आनी सगळ्यांचे सेम ओपिनियन आशिल्ले की हांव इंडिपेंडेंटूच कंटेस्ट करचें. खंय मनानूय आशिल्लें की हांव इंडिपेंडेंटूच वयतलें. पूण पयलीं लोकांचे सगळ्यांचे ओपिनियन घेतलें आनी सगळ्यांचे ओपिनियन घेवन हांव हें इलेक्शन इंडिपेंडेंट कंटेस्ट करतां. जिल्हा पंचायती रावपा कारण कितें? आतां तुमी जाणात इतले लोकांचे इश्यूज आसा, प्रॉब्लेम्स आसा. खंय ना खंय हेच्यान पयलींच्यान समाजकार्य करपाची म्हाका आवड आशिल्लीच. पूण कितें जाता जेन्ना इश्यूज व्हडले आसता, व्हड कम्युनिटीक लागून सर्व करपाचे आसता, तेन्ना एका ग्रावंड लेवलार एका मनशाक तें पॉसिबल जायना म्हणजे म्हज्यान हेच्यान पयलीं कितें इश्यूज आशिल्ले लोकांचे बारीक सारीक ते हांव म्हाज्या पर्यंत सॉल्व करपाचे हांवें प्रयत्न केल्लेच आसा. पूण जेन्ना इश्यूज व्हडले आसता, व्हड कम्युनिटीक सर्व करपाचे आसता, तेन्ना एक खंय तरी प्लॅटफॉर्म लागता बेगीन सोल्युशन मेळपाक. ताका बेगीन काम करून घेवपाक एक प्लॅटफॉर्म, पोजिशन लागता, जाल्यार तें बेगीन सॉल्व जाता. म्हणून हे सगळ्या लोकांक खातीर हांव हे इलेक्शन हो प्लॅटफॉर्म हांवें चूज केला, सो दॅट लोकांक हांव बरे भशेन सर्व करपाक पावतलें हेच्यान मुखार. ओके, थँक्यू.